जेटी अनलोडिंग जेटी आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका कोळसो नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका शाळवणा कोळसो आमकां नाका आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं आज सोपयता आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ आज सोपयता एकच सांगपाक सोदता की हो प्रोजेक्ट जो आसा हो प्रोजेक्ट दोन गोष्टी कडेन आमकां जुळटा तशें फेलिक्स बाबान सांगलें की आरओबी म्हणटा आमकां रोड ओव्हर ब्रिज आतां डबल ट्रॅकिंग जाल्ले कारणान सगळ्यांक खबर आसा थोडक्यान उलयता की ह्यो ज्यो रेल्वे गेटी आसा ही रेल्वे गेटी फुडाराक केन्ना तरी बंद जातल्यो आयज नाल्यार फाल्यां येणाऱ्या काळात ह्यो बंद जावपाक आनी खंय तरी म्हाका दिसता जो आमचो रोड ओव्हर ब्रिज आशिल्लो तो वयर चडावार केल्लो आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आमी सातत्यान आमदाराकय सांगलां आमच्या हॉनरेबल एमएलए निलेश बाब कारपलाक आमकां रोड ओव्हर ब्रिज जो पूल थंग आसा तो पूल आमकां थंयसर नाका तो दोन आमचे जेटी रेल्वे गेट आसा आमच्यो एलसी हांगसरली आनी कोपऱ्यो खंय तरी आमकां बिटवीन थंय दी आनी थंय दिल्ले कारणान जो एक्सेस रोड आसा तो एक्सेस रोड आमकां हांगसरल्या मदल्यान दिवचो आमकां नाका कित्याक गांव एक कडेन उरला आनी म्हाका दिसता तो ब्रिज जो आता ब्रिज खंय तरी डायरेक्ट कनेक्ट टू द प्रोजेक्टाक जाता हें आमी सांगलें आसा आनी आमदारान आमकां ठाम विश्वासान दिल्ले कडेन आसा की जो आसा तो LC 17च्या खंय तरी 17A मदींच करता म्हणून आनी खंय तरी तो प्रोसेसा जाल्लो आसल्या कारणान मातशें अडखळ आहा म्हणला पूण अडखळ आनी काय ना आमकां थंयसर नाका वेळ पडल्या गांवचो लोक म्हाका दिसता खंय तरी रेडी आसतलो तुजी दोनूय किटी काड पूण तो पूल थंय बंद कर आमी चलोन वचपाक रेडी आसतलो आमकां पूल सुद्दां नाका तुगेलो हें करपाक इतले आमची तयारी आसतली शाळवणकाराची प्रोजेक्ट आमी थंयसरल्या बायपाट करतलो आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान क्लियर आमचे ऑन रिकॉर्ड आसा की आमकां ताणें आश्वासनां दिल्लें आसा की आपूण हांगासर केन्नाय गोंयचो म्हणटा आडवार कित्याक सरकाराचो आदार जाय पडटा हें करपाक सांगपाची गोश्ट कितें आसा की 15 दिसां भितर तांकां ताणें डायरेक्शन दिल्लें त्याय डायरेक्शना भितर म्हाका दिसता खंय तरी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जे आसा ते खंय तरी प्रोजेक्ट आमी थंयसरल्या बायपाट करतलो आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान क्लियर आमचे ऑन रिकॉर्ड आसा की आमकां ताणें आश्वासनां दिल्लें आसा की आपूण हांगासर केन्नाय गोंयचो म्हणटा आडवार कित्याक कंपनी ताका म्हाका दिसता सेपरेट खंयची वाट मेळ्ळी म्हाका खबर ना जो तो वर्रान क्रॉस जावपाक त्या दोनूय प्रोजेक्ट लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी आसा ते दोनूय सेम आसा शळवणाय सेम आसा आनी वर्राय सेम आसा पण वर्राच्या बाबतींत तांचे कितें ती दोन सेपरेट पिटिशन आसा तातूंत म्हाका दिसता फेलिक्स बाब आमचो सबमिट दॅट द एप्लिकंट वूड अप्रोच टू द रिस्पोंडंट नंबर that is Goa State Environment Impact Assessment Authority within 8 days, which time may be granted to him. We allow. ही जेटी शळवणाच गांवां येना ओडारी गांवां येता आता तो सांगता कितें म्हणून 5/3 म्हणटा शळवण गांवां 2,000 जमीन घेतली तारकारान ते मोटिशन जालें सगळें तारकारान नांव आहा 26,000 जमीन तारकारान घेतल्या सगळी प्रॉपर्टी घेतली तेणी आमगेले तितून इन्व्हायरमेंटाक कितें उरता काय म्हणना आमगेले ज्या वेळार विकलां कोणें तांकां जोरात आतां तेणी जेटी परमिशन दिला आतां मनोज सांगता ते भाशेन तांकां पार्टी केल्ला इन्व्हायरमेंटार येयल्ले सगळे पळोवपाक येयल्ले तुम कंप्लेनार मरे तुमकां नोटीस येवपाक जाय आसलो मरे कित्याक नोटीस येयली ना तुमी कंप्लेन केला इन्व्हायरमेंटाक कंप्लेन केला सांग मरे आतां ना इन्व्हायरमेंटाक कंप्लेन तूं कंप्लेनार तूं कित्याक येयली ना तुका नोटिसा इन्स्पेक्शन करता बाबू तुका तूं इलिगल घर हेच्या मोडपाक खाता कंप्लेन दिता तुका नोटीस येता तूं यो थिंगा अटेंड जा म्हूण पंच सरपंच येताय थिंगा तू कित्याक नोटीस येयली ना तेजे निशेध मार इन्व्हायरमेंटात एक क्लियरन्स सारकी जाली ना म्हूण सांग तूं एपिला वच दिवना म्हूण सांगलें ताका पूण जेन्ना आमकां एप्रिलान जेन्ना कळ्ळें की खंय तरी ताका CRZ क्लियरन्स दिली गेले कोस्टल रेग्युलेटरी झोन म्हणून एक क्लियरन्स जेन्ना तूं कोस्टल बेल्टाक कसली गोश्ट तयार करता जेटी जाता ताका CRZ क्लियरन्स दिवपाक पडटा आनी ते CRZ क्लियरन्स आमकां अशेंच पेपरा वयल्यान कळ्ळें जेन्ना आमी परतून गेले तेन्ना म्हणपाक की तुमी खंय तरी डिपार्टमेंट तुमी कोर्टान चॅलेंज करपाचें कित्याक आमचे येयले ते आमी मारले आनी तांकां आयकून घेतले सादारण आमी म्हाका दिसता जून म्हयन्याक आमी ऑगस्टा म्हयन्यान आमी कोर्टान गेले आनी हो कोर्ट हांगासर आसना
जे CRZ क्लियरन्स दिल्ली गेल्ले ताका कोस्टल रेग्युलेटरी झोन दिनार तरकर कंपनी लोडिंग अँड अनलोडिंग जेटी ते चॅलेंज आमी पणजे कोर्टाक हायकोर्टाक करूंक शकना, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक हांगासर करूंक शकना. ते एनवायरमेंटलाची गोष्ट जाल्ले कारणान 2 कोर्ट आख्खे इंडियन आसा, एक दिल्ली आसा NGT आनी एक पुणा बेंच आसा. तो खास करून आमी पुणा बेंचान कोर्टान गेले. फेलिक्स बाब आमचे वर्रेचे वतीन एक पिटिशन फायल केले आणि परी सावळाती आसा हेणे शेळवणच्या वतीन आमच्या गांवच्या वतीन तेणे पिटिशन फायल केले. आणि आज मातशें आमगे गोविंद आनी सिरियल बाब मातशे एग्रेसीव जाले. जावपाचे काय व्हडलेशे प्रॉब्लेम काय ना, जावपाचे ते तेंगे इमोशन, पूण आसूं कितें आसूं. सो आज जे मनोजान आनी फेलिक्सान प्रेझेंटेशन केलां हांव जाल्यार पर्सनली सॅटिस्फाय तेजेर. सो ते बाबडे आपणाले एक काम आपणा तरेन म्हणून करता. सो आमी एज अ सिटीजन आमी आतां आमगे ड्युटी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी आमगे कान ओपन दवरपा जाय, दोळे ओपन दवरपा जाय. आमकां जर दिसता कितें बाबा कोण एक झाड मारता नाल्यार कितेंय करता, आमी पर्सनली वचून ते अडोवपा जाय. ही आमगे रिस्पॉन्सिबिलिटी. लिगल सायड एक सायडीन उरली आनी आमी एज अ लोकल गांवचे लोक म्हणून आमी कितें करताले ती दुसरी सायड. सो आमी सगळ्यांनी एक जावन आज जें कितें पळोवन दिसलें फर्स्ट टायम म्हाका बरें दिसलें. पयर ग्रामसभेक सामको डिसअपॉयंट जालो कोण ना, पूण आज हे लोक पळोवन अशें दिसलें की हो प्रोजेक्ट येवपाक शकना हांगा. कित्याक एवरी टायम आमी कितें बोवाळ करता म्हाका इश्ट फाटल्यान कॉल येता बाबा तुमी कितलोय बोवाळ करा कोळसो येतलो तो येतलो म्हणून. सो त्या लोकांक हांव सांगपाक सोदता जेन्ना म्हणल्यार आमी जिते आसा तेन्ना म्हणल्यार हो कोळसो म्हणटा हांगा येवपाक ना तो ना. ते कितलेंय करूं, ते कितलेय पयशे मोडू, कितलेय गुण धाडू, कितेंय करूं, कितेंय विकती घेवं तेंच्यांनी. हांव तांकां सांगपाक सोदता जेन्ना म्हणल्यार आमी जिते आसा तेन्ना म्हणल्यार कोळसो येवपाक ना. दुसरें म्हणल्यार आमकां दिसता हे कोळसो म्हणल्यार एक पिडा. हे ते आमचे सगळे लोकांक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी देवान दिल्या की आमचो गांव आमी वाचोवपाक. हे 50 वर्स पयलीं आमगे जाणटेले मेळ्ळेले गोंय स्वतंत्र करपा लागून. ते आमकां आज देवान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या की बाबा तुमी हो गांव सांबाळपा जाय म्हणून. आनी आमी मरतले पूण कोळसो येवपाक दिवपा ना हांगा. हेंच हांव तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता आनी 2 उतर बंद करता. 2 उतरां उलयता. तर आमच्या मनोज बाबान कितें म्हणलां पळय तांकां अजून वचपाक रोड मेळना. आनी दुसरें आमच्या फेलिक्स बाबान कितें म्हणलां तो ताणें बारीकशी घोर केले आनी मुखार रस्तो केला. तेन्ना तो रस्तो करता म्हणटा लोकांक आमच्या सगळ्यांक कळ्ळें जाल्यार सगळे लोक थंय येवपाक तयार आसात. सगळ्या लोकांनी येवपाचें, सगळ्या लोकांनी रस्तो करतले काडपाचें जालें. पळय इतलें उलोवन म्हाका मेन जो इशू आमी कितले तेंप जालो झगडटा तो म्हणल्यार जे आमी कॅन्सलेशन मागलें पंचायतींतल्यान जे ग्रामसभा रिझोल्युशन आसलें तेजेर अजून एक्शन म्हणटा तें आमी कांय पळयलें ना की पंचायतींतल्यान ताका फूल कॅन्सलेशन आयलां ना, त्यांनी कम्युनिकेट केलां. आतां लास्ट टायम आमगेली जे हें आसलेली ग्रामसभा ती हेजे वयल्यान लोकांनी ग्रामसभा वॉकआउट केल्लें. रिजन इज सिंपल की पंचायतीन जे रिझोल्युशन घेतलें लास्ट इयर तें अजून कम्युनिकेट केलें ना. दुसरें जे कुडचड्यार जी तेगेली सेम जेटी आसा ती गव्हर्मेंटान एन्क्रोच करून केल्ली तेजेरय अजून कांय एक्शन जालें ना. सो दॅट मिन्स देर इज नो क्लॅरिटी फ्रॉम गव्हर्मेंट की बाबा तूं करपाक कितें सोदता. आमी रिझोल्युशन्स घेवपाचें, फायट करपाचें आनी मागीर तुमी कांय एक्शन घेना म्हणल्यार ते सगळे फक्त पेपरार पडोवन उरपाचें आनी तुमी हांगा इलिगली बांदत रावतले. सो एक कितें तरी क्लॅरिटी जाय. गव्हर्मेंटान सांगचें आपूण बांदपाक सोदता जाल्यार बांदपाक सोदता तुमगे आयकन म्हूण सांगा, नाल्यार बांदपा ना जाल्यार जे डॉक्युमेंट्स आसा तेजे प्रमाणे एक्शन घे जालें काबार. आनी कांय ना तितलें. रस्त्यार म्हणल्यार एक ऑर्डर दिल्या आनी तेतूंत भितर दिनार तारखानार आपणाली शेळवण जी जेटी येवपा आसा ती विड्रॉ करता अशें म्हणून सांगलां. आनी तातूंत भितर जालें कितें तातूंत तेंच्यांनी एक एनवायरमेंटल हितून तेंच्यांनी एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तितूंत भितर तेंच्यांनी आमगे पंचायती बी कोणा पार्टी केलें ना आनी एक रिपोर्ट दिली तेंच्यांनी आनी थोडी 4 क्वेरी काडल्या रिगार्डींग तो एक रोड दाखय म्हणून सांगला. मागीर मॅनग्रोव डिस्ट्रॉय करता, मागीर न्हंयची वीट धर तूं हें धर तूं धर. सो आमकां कितें जालां आमगे हांगा मातशें कन्फ्युजन जालां की बाबा आमकां कॉन्फिडन्साक येनासतना तेंच्यांनी तें इन्स्पेक्शन केलें कशें. ओके, सो तेका लागून आतां आमी कितें करता एक लिगल पॉयंट ऑफ व्यू एक वडच्यान आनी लोक सद्या एक जावन सो आमी एक प्रोटेस्ट करपाचो एक प्लॅनिंग चल्ला आमगेलो एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचेर. सो तेका लागून आज एक आमी पब्लीक मिटींग घेतलेली. ही पॉलिटिकल न्ही पब्लीक मिटींग आनी मिटींग लीड केल्ली मनोजान. सो आमकां रिस्पॉन्स खूब बरो मेळ्ळो सर. पयर ग्रामसभे ऑर्डरचे लोक येयला म्हणून तुमी खंय तरी बेजार आसले आयज तुमकां त्या दिश्टी पडलें सर? ना, ते ऑर्डरचे लोक आयले ना म्हणल्यार त्या दीस कितें जालें त्या दीस फेस्त आसलेलें. सो आमी ते मागीर पळयलें. म्हाका दिसलें कितें तरी तेंगे प्रॉब्लेम कितें कन्फ्युजन जालां अशें म्हणून. मागीर आमकां कळ्ळें की तेंगे फेस्त आनी कितें तरी त्या भुरग्यांक कुमन्यांव दिवपा आसलें. सो त्या दीस तेका लागून लोक पावले ना. सो आज खूब संख्येन लोक एकठांय जाले ते पळोवन आज बरें दिसलें आमकां. मनोज बाब लागून दवरली
पळय फाटले 1 वर्स पयलीं आमी लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी हे शेळवण आनी ओडरगांव येता हे सगळ्यांक खबर आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी खूब सांगले आसा आनी वारंवार आमी ह्यो मिटिंग्यो आनी आमचे हॉनरेबल MLA निलेश बाब काब्राला आमी मेळत आसा. पूण फाटीं आमी जेन्ना स्वता एक RTI घेतलें फाटली 24 तारखेची अशीच एक एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एक्सपर्ट कमिटीची एक मिटींग जाली आनी ती मिटींग म्हाका दिसता खंय तरी जावन म्हाका RTI मेळ्ळें ती खास करून दिना तारकाराचे की लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटीची तेजेर एक संबोधीत आमकां तेजेर एक आमकां इन्फॉर्मेशन अशें मेळटा की फाटले वारंवार जे आमी लोडिंग अनलोडिंग जेटी जी प्रपोज सायटीचेर तेन्ना हाडला आनी आमी विविध अशी रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा प्रत्येक डिपार्टमेंट. पूण आमकां खंय तरी एक सुद्दां अजून तेजें रिप्रेझेंटेशन येवना आनी खास करून आमी NGTकूय गेल्ले आसा आनी NGTन क्लियर ऑर्डर दिल्ली आसा की तांकांय खबर आसा आनी आमी एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीकूय ती ऑर्डर दिल्ली आसा की जी आमी एप्रिहेन्शन रेज केल्ली आसा ती एप्रिहेन्शनाक क्वेरीज आमची पयलीं सुटाव करची आनी तेन्ना तुमी इसीक हात घालचो. पूण तरी सुद्दां त्या पलीकडे वचून खंय तरी आज इन्स्पेक्शन जाता खंय तरी आज मिटींग सिरीज ऑफ मिटींग जाता आनी लास्ट मिटींगेक अशें कळोंक शकता खंय तरी दिनार तारखेर जेन्ना आमी एज्युकेशन करून आमी सगळें करून खंय तरी शालवानाची जी जेटी आसा तेजें खंय तरी आपूण एप्लिकेशन विथड्रॉ करता म्हणटा आनी ऑर्डरची जी जेटी आसा तेजें आपूण एप्लिकेशन विथड्रॉ करना म्हणटा सेयींग दॅट आपल्याला खंय तरी एक्सेस रोड म्हणटा. तुजो जेन्ना एक्सेस रोड टू इटसेल्फ हांगासर सांगता आपले एक्सेस रोड जो शालवाना जेटी आसा तो पर्यंत पोचना त्याचे पर्यंत आपल्या 3-4 नवीन लँड ओनर लागता तेंचे कडेन आपल्या नेगोशिएशन चालू तूं इटसेल्फ हांगा मेन्शन करता जाल्यार तुजो ऑर्डरचो तुका सेपरेट जेटी कशी परमिशन मेळूंक शकता आनी तुजें कशें कंटेन्शन करता ह्या लोकांक आमी आयज पटोवन दिलां आनी लोकांनी आयज मान्य केलें आसा तेका एक्सेस रोड म्हणटा खंयच ना दोनूय जेटी ना. आमी धडक कारवाई आनी धडक जो मोर्चा आसा तो आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे शॉर्टली व्हरता. जर ते आमकां रिइन्स्पेक्शनां आपयना आमचे 1.5 म्हयन्यांनी आमची फुडली आमचे लिगल एक्सपर्ट आहा त्या एक्सपर्टा व्हरून आमी व्हरता. पयलीं इन्स्पेक्शन जाल्लें तेन्ना तुमकां कळोना आसलें म्हणून तुमी खंय एग्रेसीव जाल्ले? एक्झॅक्टली आमचो सांगपाचो मुद्दो होच आसा की हांगा विविध अशी इन्स्पेक्शन जाली विविध अशे रिपोर्ट्स जाले पूण लोकल बॉडी जी आसा ते लोकल बॉडी आयज पर्यंत कळयना आनी आमी जे खास करून आमचो परीस सावळो आसा आनी फेलिक्स पेंडांडे हे दोग जाण NGTन पार्टी आसा ते पार्टी तांकां ऑर्डर दिवनूय ते आमकां कशेंच कळयना. आता सरकार तुमगे आयकता काय आयकना हेतू क्लियर सांगा तुम्ही. हांव क्लियर सांगता आमचे हॉनरेबल MLA अशे विरोधी पक्षान सुद्दां आमचो जो मुद्दो आसा हाच लोडिंग अनलोडिंग जेटीचो हो उपस्थित केल्लो आसा आनी तेन्नाचो एक्स मिनिस्टर एलेक्स सिकेरान हे सांगिल्लें आसा की आपूण तेजो 15 दिसां भितर कितलो नियाळ सांगता आनी कळयता. पूण खंय तरी डिपार्टमेंट ते जाता करना. आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतार हेणे आमच्या गांवच्या वतीन सांगिल्लें आसा की कोळसो आपूण हाडपाक दिवपाना. आमचो सरकार हो आमचो ठाम आसा. खंय तरी डिपार्टमेंट जे आसा ते मॅन्युप्युलेट करून फुडें व्हरता. आता हितून भितर सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची बी इन्वॉल्वमेंट आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका शाळवणे कोळसो आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका लोडिंग जेटी आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका लोडिंग जेटी आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका ROB आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका ROB आमकां नाका.